नमस्कार. वेलकम टू नंदिनीस नजरिया. हांव माझी उंडी करया म्हणलेकला ते कसाने पुडी करता जाल्यार आजचे मूड आसा हांव ते उंडी कशी करची म्हळ्यार हांव करची ना म्हूण तुमकां दाखयता. करचें कांय कश्ट ना, सुलभ आसा. पळोवन कशें जाला म्हूण म्हाका सांगात. कसं कशें घालता म्हूण दाखयता. तेल सूर्यफळनाका, उडद दाळी मेथी, मागीर उदक घालून घेवन खतखत येतना सोय घालून खतखत काडचें. मागीर किरें एक वडा उदकान धुवन घालून मागीर मीठ कितली जागो तितली घालचें. तेल नाल्लाल तेल गेले तर सनफ्लावर तुमकां खंयची येवका ते गेले तर कण्णां घालता, उडद दाळी, आतां मेथी घालता. आता तिके उडद दाळी तांबडी जेवता भाजीचे उडद दाळी तिके तामसाणे म्हणून ताची कलर तिके चेंज जाता. आता उडद दाळी तिके तामसाणे येयली आनी परमळ येता असं जाल्यार ते गेले. आता उदक घालता. उदक ताचे कितले उंडी करता ती ताका डिपेंड जावन आसा ते जालें. आता उदक घाला ते एक समा खतखत येगो मागीर ताका मीठ आनी सोय घालता. ताका अंदाजे एक मीठ घालचें. आतांच मीठ तितलें मिठसाण आसना ताल्या हांव चिक चेडो घालचें. कितलें केल्यार चापे जाल्यार म्हणटा ती ताका चिक चेडो घालचें. मीठ घाल्या आतां आनी सोय घालता आनी उजी चिकी सांग करता. खतखत आयला न्हू सोय चेडटी घाल्यार पळय मोजा न्हू उंडी रुची जाता. खतखत येऊ हे खतखत येवचे किरें वय दूद दवरता. ते उदकान कितली जातकी तितली म्हूण घालचें हांवें म्हळ्यार उदक मस्त हें जाल्यार तें मोव मोव तेजें खतखतें. एक वडा अशी धुवन घेवचें. एक उदका धुल्यार पुरो. आतां खतखत आयलें. आतां किरें वता घालया. एक वडा चाळया उज्जो सानो करता मात्र. हें अशी चाळटा आसतना उदक उणी जावन आटून हें गटी घेता. मागीर ते पुंडी बांदूचें आसा. जे ಸ್ವಲ್ಪ ಚಳ್ತಾರಸ್ का नाजाल्यार ते गेट जाता ना तातून ते उंडी ते समा येना अशी चळटा असल्यार पळय मुद्दशें तशी जायना तेन्ना बांदूचें केल्यार जाता. बट भितर हें गटी जाता. गटी जावन ते ಸ್ವಲ್ಪ ನೀಚೆ तशें ಸ್ವಲ್ಪ दवरता म्हळ्यार हुनो हुनो बांदचें जायना ना ताकाची ಸ್ವಲ್ಪ तें जाल्यार वापस आनी गटी जाता. ಸ್ವಲ್ಪ एक 5-10 मिनट हांव ते गॅस ऑफ करून अशी सोडता आनी तिके चेंज जाता. तेन्ना मागीर उंडी बंद घ्या. आतां बंद करता. आतां हे चिके निवला म्हळ्यार बांदूचे तितली जाल्ली म्हूण लेखता. आतां उंडी बांदून पेडावणा शिजोवचें. तशें हांव पेडावणा दवरता. ಕೈದಾನಂತೂ ಕಡೆ ಉದ್ದ ದವರ್ತಾ ಇತ್ತ ಮಡ ಹುನಾಚೆ ಆಪಡು ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ ತರಿ ಅಂತ ಉಂಡಿ ಬಂದು ಸಿದ್ಧದ ಸಾಧಾರಣ ಎಲ್ಲ ಉನಾಸನಿಕೆ केकतरी कैदान ಸ್ವಲ್ಪ उदक दवरचें आनी त्या पडतांची मस्त गुंदी जायना तशी.
अशी उंड शेक करून घेवन तक्क मध्य एक ಒಟ್ಟು ಕೊರಿ ತವರ್ಚೆ ಕಸಲೇಕ ಮುಣ್ಸಂಗನು ಆವೆ ಮಿಗಲ ಅಮ್ಮಲೇನೆ ಮಿಗಿಲ್ಲ ಅಮ್ಮ ಮಾಡಲಿ ಬರ್ಚಿತಾಕ ಪೂರಗಿ ಪಿಂಡ ಮುಣ್ ಕರ್ತಾನವೆ ते रवंड असते नावे ताजी कतेरी उंडी बांदिताना मध्य ಒಟ್ಟು करून कोरची क्रम म्हणून जेन्ना उंडी करून गेले तर आता दाखवून दवरया जितले तेका घण शिजोते ते बगी शिजता इथं म्हणारे एक वेळा आम्ही ते हळयताना ते शिजोवन हें केलेलें नवे जाल्यार निमित्त बगी शिजता ते पुंडी शिजला की म्हण पळोवच कशें म्हणारे एक पेस्काती जे चमचे धुवन घेवन अशी करचें अशें केल्यार तुका हक्क तें लागना चुरे लागना जाल्यार शिजला म्हणून अर्थ ताची आतां हें उंडी शिजला अशी दांपून दवरता हक्का नारळ जाल्यार नुंची घालून घेवन केल्यार भारी हाय क्लास येता ना जाल्यार तांबडी चटणी लायक जाता आमी आज बेंडा सॉंग केला तावे लायक जाता तुमी आतां नेक्स्ट तुमकां बेंडा सॉंग करता सांगता जाल्यार कमेंट सांगता घालात हांव बेंडा सॉंगाचे विडियो करून घालता पुंडेनी सॉंग दिता कशें जाल्ला म्हूण सांगता पुन्हा पुन्हा उंडी आणि बेंडा सांग खावन कशी जाल्ला कशी जाल्ला म्हण सांग हाय क्लास जाल्ला म्हण एक सर्टिफिकेट मेळ्ळें आता नेक्स्ट हांव आतां बेंडा सांगाच कोरता जाल्यार कमेंटां घालाती आनी तशी हांव आतां कसन करते की त्या परे व्हिडिओ काडून घालता आसता तुमी तुमगे लायक आनी कमेंट जेवका जाल्यार ते